Like, subscribe, and get notified. People are comparing Korgaon and Parsim village road in pair name to the moon. The reason is simple. Both the roads have big gaping potholes. Villagers recalled that Chief Minister Pramod Sawant had given a promise to tar the road within 15 days. 7 days have passed, but the PWD is busy widening the Mojim road to make it 15 meters instead of patching the Korgaon and Parsim roads. मनोगत व्यक्त करता जे आमच्या सध्या गांवान जावं गोंयान कितें दिसता ते आमी खंय तरी भायर भोंवता गाडी घेवन वयता आनी कितें करता तेन्ना आमच्या सरकाराचेर आमी खूब अशे आशेन की प्रमोद सावंतान फाटल्या इलेक्शनाकूय एकदां आमच्या कोरगांव ते स्कुलान सांगलेलें तेन्ना बाबू आजगांवकर आसलो की 15 दिसां भितर खड्डे आहा ते साफ जातले म्हणून लोक असले भीत खड्डे कोण ते बाबू काय आणि कितें ते असले भीत तो पूण तो वेगळो प्रश्न पूण थोडे थोडे पॅच केले तेंच्यांनी ना अशें ना तेच्या उपरांत परतून रस्ते केले आनी परतून सायडीचे पायप लायनी बी घातल्यो परतून रस्तो डॅमेज जालो काम करता आसतना गव्हर्मेंट काम करता पण परतून ते दुसरें काम करता तेन्ना ते डॅमेज जाता न्हू अशा टायमार गव्हर्मेंटान मास्टर प्लानान ते मातशें काम करपाक जाय आमकां BJP सरकाराचेर खूब आशा की ते कितें तरी करतले म्हणून पूण तितले अपेक्षीत काम दिसना कित्याक आतां फोंड्या ते सायडीन वाळपय ते सायडीन शिरोड्या ते सायडीन सगळे रस्ते बरे टुळटुळीत आहा पूण आमच्या पेडण्यान आनी ह्या सायड बीच लायन सायडच्या अंजून बित्ती सायड आहा ती सगळे रस्ते पिड्यार गाडयेचें काम केलें न्हू गाडी इकपाची कशी दिसता काम एक 30-35 हजार रुपया काम केलें का परतून 4 दीस बरी चल्ली परतून गाडयो जाता तेन्ना आमकां ते बोल्साक परवडना दिसयभर गाडयो सारकी दुरुस्त करपाक तेचें कारण कितें तर रस्ते उपकार करून गव्हर्मेंटान हे आमचें मनोगत जें आहा तें तुमचे पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता तेंच्यांनी रस्ते मातशे बरे करचे कित्याक पर्यटन खूब लोक येता आनी सगळ्यांक तेजो फायदो जावचो आयज गाडयेचें सादारणशें काम करता जाल्यार 25-30 हजाराचे वयर वयता लोकांचे पयशे वाटावतले आनी गव्हर्मेंटान हें काम केलें हें बाबा काम आमचो सरकार आहा तेणें काम केलें तेचें एप्रिशिएट जाता बरें दिसतलें हां तेका शाबासी दिवपाकूय आमकां मेळटा न्हू मोस्टली आतां कोरगांव गावडे वाड्यार थंयसर रस्त्याचे ते खाच्या जाला तेचे कोरगांवची बॉर्डर सोमतें हरमला ते हळणकरान तेंच्या घरा कडेन जर पळयशीत जाल्यार सामकेंच रस्ते इतलें उदक घाण उदक आमचें तें भुमिका मंदीर आसा त्या भुमिका मंदिरा कडसून वयलो रस्तो आहा तो झाडून तो हॉटमिक्स घालपा खातीर येयले आनी कितें तेंचें जालें खबर ना ते गेले परतून आसलोय रस्तो पाड जालो वाट लागल्या सारकी गाडयो खंयच्यो खंयच्यो येता आमच्या गाडयांक त्रास जाता गव्हर्मेंटान हेचेर लक्ष घालचें कित्याक बाकीचे ना जाल्यार आमच्या पंचायतीचे तरी थोडेफार काम करचे लोक येता इलेक्शनाक उबे रावता 20-30 लाख रुपया दिवपाचे हांकां तांकां दिता तेच्या परस काम करून दाखयल्यार वोटिंगूय करपाक मातशी उमेद येतली न्हू आनी आशाय आसा सरकार आमचे मनोगत लक्षांत घेतलो आनी आमी हे उलयल्यार 2 मिनटां तेचो कितें तरी फायदो जातलो अशें म्हणटा परत एक रस्त्या खातीर आमच्या पार्श्यांतले जे चाळण जाल्लेली आसा रस्त्यांची पार्श्यांत जर सामकीच चाळण जाल्लेली आसा आनी हे रस्ते तर गाडये चलोवपाक आमकां जायना चलपाक सायडीच्यान जायना अशा प्रकारचे हे रस्ते आमकां परत पळोवचे पडटा गेल्या फावटी चवथीक आमी सांगलेले परत चवथ जाली आतां तुमचे दिवाळी लागीं येयली तेगली तरी सुद्दां हे रस्ते आमचे तशेंच आहा अजूनय आमकां त्रास हे भोगूचेच पडटा
आनी हो पार्शात गांवांत कित्याक हो रस्तो असो तुमी दवरता म्हाका कांयच कळना. आयज मोरजेत गेले जाल्यार तुमी पळोवंक शकता की हे रस्ते चालू आहा थंय वायडनींग करपाक, आनी तेंचे रस्ते थंय चालू आहा. आनी सीएमान हालींच सांगलां की 7-8 दिसां भितर आमी हे जे रस्ते जे आहा फोंडकुलां आसा पडलेली आसा ती आमी पॅचिंग करतले म्हणून. तरी सुद्दां ही आजून पर्यंत पॅचिंग तशेंच आहा. हे फोंडकुलां तशीच आसा, पॅचिंग करूंकूच ना. हे रस्तो आमचो पार्शासून सुरू जाता तो कोरगांवसून हेवटेन वयता. कोरगांव ताका तशेंच रस्ते आमचे तशेंच आहा. कोरगांव ताका पिड्ड्यार रस्ते जाल्लेले आसा, तेंची ताका चाळण जाल्लेली आसा. आनी ते कोरगांव तुमकां खबर आसतली तेची चाळण जाल्लेली आसा. आज आमी पार्शासून जर तुवें हॉस्पिटला कडेन वयता आसा थंयसरूय फोंडकुलां पडलेली आसा. लोकांक गाडये चलोवंक जायना. लोकांचे सगळे रस्ते थंयसर पळोवंक पळयता. पेशंट जर व्हरतले जाल्यार थंय सारके पावना हॉस्पिटलान. अशा प्रकारचे रस्ते जे आसा ते पार्शात गांवांत आमच्या हांगा लाभलेले आसा. सीएमान हेतून लक्ष घालपाचो, कित्याक तेंच्यांनी हालींच तेंच्यांनी सांगलें की 7-8 दिसांनी ही जे रस्ते आहा ते तुमचे सगळे पॅचिंग करून आमी दितले म्हणून. पण अजून पर्यंत हे जाल्लें ना. आतां दिवाळी तेकली तरी सुद्दां रस्ते तशेच आहा. मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन PWD कडेन आनी सीएमा कडेन की बेगींतल्या बेगीन हे जे रस्ते आहा ते तुमी पॅचिंग करून आमकां दिवचे. बेगींतल्या बेगीन करूचे आनी जे वायडनींग बीन चालू आसा काम ते स्टॉप दवरून जे पॅचिंग आसा ते फोंडकुलां जी आसा ती पॅचिंग करून आमकां दिवचे आनी सुरळीत रस्ते चलोवपाक गाडये चलोवपाक तुमी दिवचे. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Like, subscribe, and get notified.